The controversial Dukkar installation at the Chokam Road bypass in Porvorim has reportedly vanished overnight, reigniting people discussion. The peak structure has recently drawn attention after residents questioned its placement at a key junction, raising concerns over traffic visibility, road safety, aesthetics, and the purpose behind the display. नमस्कार येवकार आयज आयतार 15 फेब्रुवारी 2026 गोंयभर कार्निवालाची धूम सुरू आसतना परवरीच्या दुकराची गजाल येवची ना अशें आसूंक शकना, पूण काल रातयान हो सुंदर सोबीत एका गाडये परस व्हडलो दुकर अकस्मात गायब जालो. लोकां मदीं उत्सुकता अदीक वाडत चल्ल्या. गायब जावचे फाटलें कारण लोकांक समजूंक ना, पूण दुकराचें कोण फीत कापतलो हाची लोकां मदीं बरीच चर्चा रंगलेली आसतना अशा पद्दतीन फूल पॅक करून ऑनलायन पद्दतीन हाचें कोणें आनी खंय स्थलांतर केलें म्हूण देवूच जाणा अशें स्थानीक सांगता. कांय थळावे तर सरकाराची कॉमेडी सर्कस सुरू आसा अशेंच उलयता. देव बरें करूं.